मांद्रे साळगांवकर वाड्या वयल्या रस्त्यार दिसपट्टे येरादारी घोळटा, जाका लागून रस्त्या कुशीची माती ना जाल्ल्यान दिसपट्टे अपघातय जातात. गोवा 365 फाटल्या फावटी ह्या रस्त्याची दखल घेतिल्ली, पूण संबंदीत खात्यान कसलीच हालचाली करूंक नाशिल्ल्यान आतां थंयचोच थळावो योगेश पाडलोस्कारान फुडाकार घेवन रस्त्याच्या कुशीक माती घालून येरादारी करप्यांक थाकाय दिल्या. लोकांनी सरकाराक टॅक्स फारीक करप आनी परते रस्तेय लोकांनीच दुरुस्त करप हो खंयचो न्याय? पळयात पुराय बातमी. फाटल्या 8 दिसांक गोवा 365 ह्या रस्त्याची अवतिकाय दाखयलेली आनी आमी म्हटलेलेच की ही हांगासर माती घालपाक जाय आसलेली आनी ती आतां माती घालता. कॉन्ट्रॅक्टर सायटीर आसा आनी घालता. म्हाका सांग, तुजो हय यश यश हब, ह्या शुटींग हब आसा. हय, तूं आतां खंयच्यान खंय येवन आतां तूं बिजनस करता, पूण हे रस्त्याची कामां सारकी म्हणजे हांगासर अवतिकाय जाल्लेली आमी फाटल्या दिसांनी दाखयल्लीच टिवीचेर. आयज म्हाका अशें बरें दिसलें की तूं इनिशिएटीव घेवन लोक पडटा तेंची सोय करता. कित्या खातीर करता? कितें जाता, हांगासून आमी कंटिन्यू येता, दिसाचे सकाळी रातचो येता हांव कंटिन्यू, पण येयल्ले खेप कोण ना. हेज्या पयलीं हांवें, हेज्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं सगळें साफ करतालो हांगासून थंय. सो आदलो कोण तरी आसलो, तेका ऑब्जेक्शन लागलें की बाबा हांव कित्याक साफ करता, परमिशनां घेयना. हांव कोणाच्या पब्लिसिटीक घेयना. फर्स्ट टायम तुमी विचारला, तुवें म्हजो बरो मागपी. सो हांव येताना तुवें हांव उबो रावलो म्हणून तूं मेळ्ळो म्हाका, नाजाल्यार म्हाका पब्लिसिटी नाका. पण हे जे बाकीचे जे करतात पळय, तेज्या परस हें पयलें सोशल वर्क करा, तुमकां सगल्यांक बऱ्या भशेन सगळें मेळटलें. खंय कांय ना. हे आतां काल एक राती हांगा व्हडलो एक्सिडंट जाला. सिंपल एक चेडूं हांगासरलें येतालें, तें कितें तरी डिपकावलें आनी भायर पडोन हांगा पडलें तें, तेजी तकली फुटली, हात फुटली. सो हांवें सोमतेंच सकाळीं कितें केलें की एक हाडून हें म्हटल्यार सगळें पयलीं होणके बुडोया हांगासून थंय मेरेन, आनी तें फूल क्लिनअप केलां, म्हणजे फुडल्याक दिसना. आनी एका टायमार हांगासून लोक येवपाक भियाताले, पण जेन्ना पासून आमी येयला हांगासर, आमी म्हणजे आमी, हांवूय गोंयकार, हांवूय कोण भायलो न्हू, तरी आसतना हांगासर खुबशीं नाटकां चलता. ओके, लोकलांचो सगल्यांचो सपोर्ट आहा, पूण कशें आहा, थोडे तुका पॉलिटिकली वयता. हांव पॉलिटिकली ना आनी म्हाका पॉलिटिकली पडपा जायना. हें जें करता हें हांव म्हाज्या स्वताच्या मनाक दिसलें की बाबा फाल्यां हांवूय पडोंक शकता, तूं पडला फाल्यां हांव पडोंक शकता, म्हाजे कोण स्टाफ येता तो पडोंक शकता, किंवा म्हाका कोण मेळोंक येता तो पडोंक शकता. सो त्या खातीर हांवें बाकी पब्लिसिटीक लागून करूंक ना. हे जस्ट एक आमी ट्राय करता की नाजाल्यार हांव आतां एमएलएकूय फोन करपाचो आसलो, जावं सरपंचाकूय, की बाबा हें जाय जाल्यार हांव तें करता मातशें, तें तुमी म्हाका हेल्प करचो म्हणून. आनी हांगासरलो पंच आहा बाळा, तेणी म्हाका सकाळीं फोन केलो की बाबा हें काम बरें करता आनी आपूण जर कितें आसा जाल्यार आपूण तुज्या वांगडा आसा म्हणून. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.